माय नेम इज़ सफ़र फतेह. आई एम फ्रॉम वार्ड 11 पीडीएफ पंचायत. आई वॉज कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम पीडीएफ पंचायत इथ द सपोर्ट ऑफ रोहन खावटे. सो म्हाका दिसता आय हॅव 7-10 वोटिंगान हांव हायस्ट वोटिंगान येयल्लें आसा. हांव सराचो थँक्स म्हणटा आनी बाकी सगळे लोकांची जे म्हाका भरपूर मतांनी निवडून हाडलेले आसा. थँक्यू वेरी मच. आनी म्हाजी आय म्हाका दिसता दीस इज माय थर्ड टर्म आनी हॅट्रीक जाल्ली आसा. सो लोकांचो सपोर्ट आनी काम करता जाल्यार नो डावट की लोक तुका निवडून हाडटाच आनी ते प्रूफ लोकांनी दिल्ले आसा. सो तिजी पावती म्हणटा न्ही ती म्हाका गावली आसा आनी म्हाका इतको हें आसा की हांव आनीक चड हितून हांव तांकां तेंच्या खातीर वावरतलें. जे सगळ्या लोकांनी म्हाजेर विश्वास दाखयला तो विश्वास तेंच्यांनी तसोच दवरतो आनी त्या विश्वासार हांव खरें देंवतलें अशी हांव आशा बाळगिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वेरी मच. कॅम्पेनिंग वॉज गूड म्हटलें चड अशें बोवाड ना, सायलंटली अशें, कित्याक आतां इंट्रोड्यूस करपाची गरज नासली. लोक 10 वर्सां जालीं आमकां जाणा आसले की काम करता अशें. सो कॅम्पेनिंग एवरीथींग वॉज स्मूथ आनी इतके फास्ट फास्ट जाले की केन्ना इलेक्शन जालें सोंपलें कळूंक सुद्दां ना. क्रेडीट आय वील गीव टू सर रोहन खावटे एंड प्लस म्हाजे जे सगळे वोटर्स आसा तेंकां हांव सगळ्यांक क्रेडीट दिता. जे पावस सुद्दां आसून भायर येयले वोटींग केले. सो सगळे ते जाणटे लोक जे भुरगे सगळे जे तरणाटे आनी म्हाज्या वाड्या वयले जे आयज सगळे भुरगे जमा जाल्ले आहा दीस वीक वी गोज टू दॅम एंड आय सेलिब्रेट वीथ दॅम. थँक्यू वेरी मच.